आमची स्टँडींग कमिटी आनी सब्जेक्ट कमिटी काडपाची मिटींग आसली आनी ह्या पांच सब्जेक्ट कमिटी आनी एक स्टँडींग कमिटी हिंची आयज मार्केट कमिटी विराज फडके हो निवडून एक मतान येयल्लो आसा. तशेंच एनवायरमेंट गार्डन कमिटी किशोरी सोरगांवकर ही येयल्ली आसा एक मतान. तशेंच पब्लीक वर्क कमिटी आशिर्वाद कोजुयेकर हे येयल्ले आसा. प्लॅनींग एन्ड डेवलॉपमेंट कमिटी डॉक्टर केल ब्रेगांजा हे येयल्ले आसा. तशेंच लायटनींग कमिटी विकास आरोलकर हे येयल्ले आसा. हे एक मतान आमचे आज सगळ्या कँडिडेटाची निवड जाल्ली आसा. आनी तशेंच स्टँडींग कमिटी हांव चॅरमॅन वायस चॅरमॅन आनी तारक सुशांत आनी सशांक हे निवडून येयल्ले आसा. सो आजची आमची बैठक सुरळीतपणे थंडपणे पार पडलेली आसा. सगळ्यांनी म्हाका सहकार केल्लें आसा. आमी डेवलॉपमेंटा खातीर फुडें वयतली. तशेंच हांव ह्या सगळ्या नवीन जे इलेक्शन निवडून येयले आसा तेंच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी तेंचें काम बरें फुडें जावचें अशें मागता. आतां तशें पयलें कर्फ्यू वाडलेलो आसा आनी आमची स्टँडींग कमिटी ह्यो ज्यो आसा सब्जेक्ट कमिटी ते जावंक नासलेले. सो आतां फुडें पळोवया. पूण ते कर्फ्यू लागलेले आसल्या कारणान आमी ते स्वता डिसिजन घेवपाक शकना. त्यामुळे मातशे विचार करूया. अशें आसा पळय, तेंच्यांनी मेमोरँडम दिलो आनी आमी एक्सेप्ट केलो. पूण तेचेर आजून आमचे विचार जाय. कर्फ्यू हो आसा पळय, जे आमी लॉकडावन केला पळय ते अख्ख्या इंडियेक आनी गोंयांत. सो डिसिजन हांव एकटी घेवंक शकना. पूण कितें तरी सोल्युशन काडूंक जाय. कारण लोकांचे खूब टंचाई जाल्ली आसा. केसीसूय वाडल्या. काल पळय 200 केसी आसल्यो, आज कमी दाखयता. पूण अशा रितीन चडटा देंवता. म्हणजे मातशें आमी ओपन करपाक केले जायत जाल्यारूय लोक सारके लोक आसा पळय ते तुटून पडटात. त्यामुळे केसी बी भरपूर वाडटात. हे सगळे विचार करून कितें तरी सोल्युशन काडपाचो विचार आसा. पळोवया, शक्यतो हे लॉकडावन वाडलेले आसा. लॉकडावन हे एस ओ पी तशी घातलेली आसा न्ही. त्यामुळे आतां 3 परेन सरकारान वाडयला आसा. म्हणजे सकाळी ते 3 परेन वाडयला. त्यामुळे तितले टंचाई जातली अशी आतां म्हाका दिसना. मातशें सुरळीत जावंक शकता. लोकां कडेन हांव एकूच विनंती करतां की खंयच्या शॉपार किंवां खंयच्या जाग्यार गर्दी करून रावचें न्हू, जेणे करून आपलोय जीव रावचो आनी दुसऱ्याचो जीव रावचो. आतां थर्ड वेव येयला पळय ती तुमकां खबर आसली, ती तरणाट्या भुरग्यां खातीर खूब म्हारग आसा. त्यामुळे लोकांनी प्रिकॉशन घेतले. आमकां वस्तू जाय खरें, आमकां ज्यो वस्तू लागता ते जाय. कोण म्हणटा आतां कोविडाचेर मरता खूब, आमकां धवे कपडे गावना. कोण म्हणटा आशिल्ले कितें शॉपिंग करून, सगळे टंचाई आसा खरें. पूण सिच्युएशन पळोवन आमकां फुडें सरूंक जाय आनी केलें जाल्यार तेका वेवस्थीत एस ओ पी पाळून आपलें शॉपिंग करपाक जाय आनी आपलो जीव रावपाक.